प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें फाटल्या 9 वर्सा केल्ल्या उदरगतीच्या कामाचे रिपोर्ट कार्ड दिवपाक उदका स्त्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर केपें मतदारसंघात वचून लोकांची ताणें भेट घेतली. ह्या 9 वर्साच्या कार्यकाळांत भाजपान देशाची शान वाडोवन देशाचो विकास जाला अशें सुभाष फळदेसायान सांगलें. भाजप सरकारान ह्या संदर्भात 1 महिन्याचो अभियान राबयलो. ह्याच अभियाना अंतर्गत सुभाष शिरोडकर केपें मतदारसंघात गेल्ले. त्यावेळार लोकांचो लेगीत बरो प्रतिसाद मेळ्ळो अशें ताणें सांगलें. अभियानाच्या वेळार आदलो उपमुख्यमंत्री चंद्रकांत बाबू कवळेकार, जिल्हा परिषद सदस्य शाणूवेळी, नगरसेवक दयेश नायक आणि हेर भाजप कार्यकर्ते ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. आज हमसे केपे योग जाले बाबू कवळेकर दयेश सगळे आसा. आज थारायले की केपे मतदारसंघात एक साधारणशी 9 ते 10 हजार आसा उलोवपाची आनी प्रॉमिनंट जे लोक आसा जे लोक आसा त्या लोकांक कडेन संपर्क करून मोदी सरकारान फाटल्या 9 वर्सां जो कितें आमच्या देशाची प्रगती केल्ली आसा, विकास साधिल्लो आसा आनी त्यामुळे गोंयांतूय बीन तांचें जें योगदान आसा, तांच्या सरकारा मार्फत केंद्र सरकारा मार्फत जें योगदान आसा त्या संबंदी थोडीशी जाणीव दिवची आणि बरोबरच मागीर भारत देशाची शान मान जो म्हणटा पळय जो ताणें वाढिल्लो आसा तशेंच मागीर देशाचे काही प्रॉब्लेम्स आसता. उदाहरणार्थ 370 कलम नंतर मागीर टॅररिजम एक्टिविटी त्या संबंदी सगळे जे कितें सफलता मेळिल्ली आसा आमच्या देशाक आणि माजी प्रधानमंत्री मोदी त्या संबंदी थोडेशे आमचे इन्फ्लुएन्शियल लोक जे आसात जे हांव सगळ्यांत की ज्ञानी अशे आमचे सिटिझन जे आसात तांचे कडेन संपर्क करचो आनी म्हणून हें महाअभियान संपर्काचें महाअभियान 40 मतदारसंघात गोंयभर आनी देशभर सुद्दां जे जे आमदार आसात, मंत्री आसात किंवा पार्टीचे ऑर्गनायजर्स आसात हे सगळे आज देशभर भोंवत आसात. आज काल पयर फाल्यां सोंपतले आनी त्यानुसार आज हांगसर आमचे बाबू शिरवयकर हांचे कडेन येवप जाल्ले आसा आनी बरें जालें की हांगसर तरी लक्षांत आयलें की म्हज्या कॉलेजीचे विद्यार्थी ह्या घरांत हांगसर आसा अशें हांव बाब शिरवयकर हांकां मला पासून विनंती करतां की बाबा मोदी सरकारान आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी जें कितें काम केल्लें आसा तें जें मनाक पटलां तें कमी जर संपर्कांत जे जे उलयत आसा तांचे कडेन तें पावचें एकदम बरो आसा, एकदम बरो आसा. कारण कामूच अशें जाल्लें आसा अफलांतून अशें भेदभाव जावचें ना की त्या मुळे थंय उलोवपाक आनी स्कोप म्हणजे नरेंद्र मोदी संबंदी तरी उलोवपाक स्कोप ना.